जालें अशें की सकाळीं एक म्हागे होटलान म्हाका फोन केलो अशें अशें हांव पावलो हांगा मातसो पळोवन यो बाल्लें घरा कितें जालें म्हणटकीर हांव दनपार मागीर गेलो पळोवपाक फोन केलो हांवें भायल्यान कितें गाडी नाशिल्ली भायर म्हणटकीर ताणें फोन काडूना मागीर घरा कडेन गेलो दारार बेश्टो उलो मारलो काकी काकी उलो मारलें तरी ताणें दार काडना म्हणटकीर जेणे म्हाका फोन केलो ताका हांवें फोन केलो तो पावला आमी पुलिसांक कंप्लेन दिल्या पर्यंत मागीर पुलिसांक गेले कंप्लेन दिली आनी दार उगडलें पुलिसांक जाल्यार भितर ताणें आत्महत्या केली आत्महत्या करपा कारण तेगेलें बायल बरी नाशिल्ली बायले लागून ताणें आपल्या घरा फास लायलो आनी काय